काम वयतालें काम वयतासतना आमगे घरा कडेन रिस्का तेगेरी जमनीर पडलें म्हणजे रिस्का ते वयल्यान निसरून सकयल पडलें आतां वचून फातरार पडलो आनी मुगे हात मोडलो हातीक मार्श मार लागलो म्हणटकच हांव पयलें आडा डॉक्टरा फुडें गेलें आनी दोन पाट वचून थंय मातशें बरें जाल्लें म्हाका रातचें न्हिदले कडेन म्हजो आतो उमटी हाडलो आनी परतून न्हिदलो आनी म्हाका चेडवान सकाळीं व्हरून हॉस्पिटलांत आयलें हॉस्पिटलांत आयले ते म्हाका थंय व्हरून म्हाका उमरी बी दिल्ली उमरी म्हाका एकदम चड लागली आनी ते टायमाक प्रेशर वाडलें आनी बी पी वाडली आनी डायबिटीज वाडली आनी कितें वाडलें आनी म्हाका इतली सारकी त्रास जाले हांव मोर्त तेश कोन जालें ते टायमार हांवें म्हाका कितें जाता तें म्हाकाच ना जालें एक जेजू उल मारलो जेजू तुका जाय तशें म्हूण सांगलें म्हाका सांबाळपा आसल्यार तूंच सांबाळटलो ही कूड आनी आत्मो सगळो तुजो म्हूण सांगलें आनी तूं म्हाका राख आनी सांबाळ आनी ते टायमार ती लायट खंय ऑरेंज कलर जाली आनी म्हाका ऑक्सिजन घालें तेणी आनी म्हाका कितें जाता तें म्हाका कोण आसलेलें सारकें इतली त्रास जाताले दोळ्यांतल्यान म्हजी दुखावपा लागली ते टायमार मावनूक आसलेले जेजून म्हाका ते टायमार लागले आनी म्हाका बरें केलें म्हूण जेजूक हांव आर्गां दिता आनी दिन वाचता वेरी गूड थँक्यू सिस्टर आय रिमेंबर वेन शी फेल एंड ब्रोक अ हँड She was taken to the hospital. And then I saw on the status that she there was a picture with her broken hands. I was like shocked. I was surprised. Are, what happened suddenly? So I called her up. And she was in the hospital. And then I did a video call to her. She was with the hospital. But even though in spite of all the pain and all that, she was still having the joy of the Lord, smiling and speaking. And then it took a couple of days, she came home and then she forgot that she had injured her leg, fractured her hand. While sleeping, she fractured it more. she turned around, I think. But it was a serious matter that even the oxygen level went down and we thank God she found favor in the sight of God and in the sight of the doctors. And today she's here. Amen? Amen. In spite of all that, she never missed a Sunday. Amen. It's amazing. Amen? Amen. Thank you, sister. God bless you. That's a good testimony.